आयज 27 जुलय आनी आयची सालसेद अपडेट अशी आसा. काल फांत्यार सकाळीं कोलवा पुलिसीन चार तरणाट्यांक अरेस्ट केले. तांणी आदले राती बेनावली बिचीर दोगां चेडवांची मोर्याद विबाडली म्हूण. ते उपरांत काल सांजे तांकां जीएमएफसी कोर्टा मुखार व्हेले आनी जीएमएफसी कोर्टान तांकां 4 दिसांचे पुलीस रिमांड फावो केला. कोलवा पुलीस आतां फुडली चवकशी करतात. काल आमी क्रिस्तांव भाव भयणांनी सांत जोकी आनी सांत आनाचें फेस्त मनयलें. ती जावन आसली शेपाय आनी शेमाय जेजू क्रिस्ताची. हो दीस शेपायक शेमायक भेटयलेलो दीस. जायते कडेन इगोर्जांनी मीस जाली आनी उपरांत प्रोग्राम जाले आनी शेपाय शेमाय पासत तांणी मागलें आनी तांकां मान आनी भोवमान दिलो. सालसेत एरियान आमी देखलां, जायत्या गांवांनी तशेंच विलेजांनी रस्त्याची हालत एकदम पाड जाल्या. व्हडलीं व्हडलीं होणकुलां पडल्यांत आनी पीडब्ल्यूडीन अजून ह्या रस्त्याचें काम रिपेर करपाचें काम अजून सुरवात करूंक ना. पूण एक बरी वस्त आमकां दिश्टी पडटा, गांव गांवांनी लोक वो सोशल एक्टिविस्ट आपुणूच खूद हे रस्त्या वयले होणकुले रिपेर करतात, कित्याक ह्या होणकुल्यान पडून जायते जाणांक एक्सिडंट जाता, पडटात, आंगाक मार लागता. काल फातोड्डे हांगासर मिलाग्रीस फेर्नांदीस हाणें मारगांव कोलवा रस्त्यार आसलेलो एक व्हड होणकुलो आपुणूच मनीस लावन भरलो आनी रोड रिपेर केलो आनी पीडब्ल्यूडीक लॉज हाडली. आयज जागृत गोंयकार संस्थेन बेनावली डॉन बॉस्को हॉलांत शेतकारांक एक शिबीर करून हाडलो. कृषी विज्ञान केंद्र, सावथ गोवा, डिरेक्टरेट ऑफ अग्रिकल्चर हांणी हो घडोवन हाडलो आनी शेतकारांक तांणी बरी म्हायती दिली, कशे तरेन तांणी आपली शेतां रोवन बरी पीक काडूंक जाता आनी बरो फायदो करूंक येता तो. कुंकोलेच्या मुन्सिपाल्टीन जे पांचोरकोणी हांगासर इलिगल हिल कटींग जातालें आनी जाका तांणी फाटीं वर्क स्टॉप ऑर्डर दिल्ली, ताचेर तांणी आयज विजिलन्स इन्क्वायरी मागल्या. तशीच ताणें डीएमएक लेटर बरोवन मागलां, जी तांकां provisional NOC for hill cutting दिल्ली ती रिवोक करची म्हूण. कुंकोलेचो मुन्सिपालिटीचो चेअरपर्सन लक्ष्मण जी नायक आनी कौन्सिलरांनी आयज प्रेस कॉन्फरन्स घेवन ही मागणी केली. सालसेत एरियांतल्यो आयच्यो कोविडाच्यो केसीस अश्यो आसात. फातोड्डा आनी मारगांव अंयशीं स केसीस आसात. बाली आनी कुंकोली 29 केसीस आसात. कणसावली 40 आनी 2 केसीस. चिंचणी एरियान 40 केसीस आसात. कुर्तोरे बागांत 30 आनी 7, लोतोलींत 24 केसीस, जाल्यार नावेलींत एरियांत 26 केसीस आसात. ही जाली आयची सालसेदाची कोवीड अपडेट.